Hello everyone. Today we'll see part 11 video of JavaScript and that is looping in JavaScript. जशे तुम्ही जाणा प्रोग्रामिंगान तीन मेन कन्स्ट्रक्ट्स असता sequencing, branching आणि looping. Sequencing is where we are executing the statements one after the other in a serial order. Branching is nothing but when we make use of a decision making statement म्हणजे if स्टेटमेंट आसा इफ एल्स और इफ एल्स इफ स्विच स्टेटमेंट हे सगळे जेन्ना आमी स्टेटमेंट यूज करता प्रोग्रामान दॅट कोड वी वूड कॉल ब्रांचिंग कोड बेस्ड ऑन अ ब्रांचिंग कन्स्ट्रक्ट एज सच. आनी लूपिंग म्हणजे कितें तर जेन्ना आमकां सर्टन स्टेटमेंट रिपिटेडली एक्झिक्यूट करच्यो पडटा तेन्ना लूपिंग कन्स्ट्रक्ट यूज जाता. Looping statements. While writing a program, you may encounter a situation where you need to perform an action over and over again. In such situations, you would need to write loop statements to reduce the number of lines. So, कितें खंयची line repeat करपाची आसता तेन्ना we are not going to write number of lines to execute the code, but by keeping less number of statement, we make use of a looping statement as such. JavaScript supports three basic types of looping statements: while loop, for loop आणि do while loop. हातूंतले while loop आणि for loop आसा they are called as entry control loop आणि do while loop is a exit control loop. Even Excel VBAन आमी अशेंच क्लासिफिकेशन पळयल्ले थंय चड आसा टायप्स ऑफ लूप. हियर यू हॅव थ्री बेसिक टायप्स ऑफ लूप. आतां why they are called as entry control loop, that is while loop and for loop, is because ह्या लूपांनी कंडिशन चेक पयली जाता आणि बॉडी ऑफ द लूप मागीर जाता एक्झिक्यूट बेस्ड ऑन द कंडिशन. डू वायल लूपान तशें ना, बॉडी ऑफ द लूप पयली एक्झिक्यूट जाता आणि एंडाक कंडिशन चेक जातले. दॅट्स वाय इट्स कॉल्ड एक्झिट कंट्रोल लूप. समटायम इट इज आस्क्ड फॉर थियरी एग्जाम डॅश इज एन एक्झिट कंट्रोल लूप. So you must know that do while loop is a exit control. So today we'll see about the while loop. There are three types of loop. Today we'll focus on while loop. The most basic loop in JavaScript is the while loop. The purpose of a while loop is to execute a statement or a code block repeatedly as long as an expression is true. Once the expression becomes false, the loop terminates. आता हांगा तुम्ही सिंटॅक्स पळयला while this is a keyword expression. Of course this is going to be conditional expression. जर हे कंडिशन ट्रू आसा जाल्यार ह्या ब्लॉकान ओपन आनी क्लोज ब्रेस म्हणून हांगा ब्लॉक म्हटला. कोड ब्लॉक मीन्स वेन एवर वी मेक यूज ऑफ ओपन एंड क्लोज ब्रेस. एक सिंगल स्टेटमेंट आशिल्ले जाल्यार त्या ब्लॉकाची गरज नाशिल्ली म्हणजे ओपन क्लोज ब्रेस दिवपाक गरज ना. जशें आमी इफ स्टेटमेंटान शिकला तशेंच whenever there are many statement more than one, we have to use this open close brace. Sometimes this open brace can also be placed after condition. हांगा सुद्दां ती घातल्यार जाता. थोड्या बुकांनी थोड्या कोडांनी तुमकां open brace हांगा दिसतली. Or we can also put it like this. So if the condition is true, it executes this statement. So continuously it's a cyclic process. ह्यो एक्झिक्यूट जायत रावतल्यो आनी कितले पर्यंत जायत रावतल्यो जितले पर्यंत हें एक्सप्रेशन ट्रू आसतलें. द मोमेंट एक्सप्रेशन बिकम्स फॉल्स द लूप इज टर्मिनेटेड. नो मोर दीस स्टेटमेंट्स वील बी एक्झिक्युटेड एंड इट कम्स आउट ऑफ द लूप म्हणजे क्लोज ब्रेस आसा तेज्या फुडें जे स्टेटमेंट आसतले ते एक्झिक्यूट जातले. सो दिस इज द सिंपल सिंटॅक्स ऑफ वायल लूप एंड इट्स व्हेरी इजी टू यूज. वायल कंडिशन दिवप आनी लूपान त्यो स्टेटमेंट्स घालप. नाव वील सी द we'll see two examples in Edit Plus. So we'll switch to Edit Plus now here. So one program I have done without form and one we will see with form so that you get an idea how do we use while loop with also and without form also. So here we are not using form, body/body hanga blank asa. Scriptan आमी कितें टाइप केला ते पळयात. Here let's say I want the first 10 natural numbers. First 10 natural number खंयचे 1 2 3 4 5 till 10. There is no input here. Directly हांव 10 natural number display करूंक सोदता.
सो कितें करचें पडटलें, वेरिएबल घेतला हांगा आय. यू कूड टेक दीस वेरिएबल नेम एनीथींग, लायक आमी एक्सेल विबेन काउंट म्हणून घेताली, काउंट सुद्दां घेतल्यार जाता. सो आय वॅल्यू इनिशियली ताजो वॅल्यू 1 घेतला. हियर यू मस्ट हॅव नोटेड वन थिंग, हांगा आमी डिक्लेरूय करता आनी सोमतो ताजो वॅल्यू बी असायन केला 1. सो आय वॅल्यू इज 1. आतां दीस इज द लूप स्टेटमेंट. वायल आय लेस दॅन इक्वल टू 10, म्हणजे फर्स्ट टायम कितें जातलें, 1 इज लेस दॅन इक्वल टू 10. 1 इज लेस दॅन इक्वल टू 10 इज ट्रू. सो बिकॉज दीस कंडिशन इज ट्रू, इट वील एक्झिक्यूट डॉक्युमेंट डॉट रायट आय डिस्प्ले जातलो. आय डिस्प्ले जाल्या उपरांत कर्सर नेक्स्ट लायनीर येवपाक जाय म्हणून आमी हांगा BR घेतला. आतां नवो वॅल्यू आयचो कितें, आय प्लस प्लस. आय होप यू रिमेंबर दीस ऑपरेटर वॉट वी लर्नड इन द अर्लियर व्हिडिओ. आय प्लस प्लस इज नथींग बट आय इज इक्वल टू आय प्लस 1. जेन्ना आयचो वॅल्यू एकान इन्क्रिमेंट करपाक जाय जाल्यार आमी अशें आय प्लस प्लस दिवं शकता इन्स्टेड ऑफ टायपींग दीस लॉंग स्टेटमेंट. सो henceforth रिमेंबर, whenever we say I plus plus, it means I equal I plus 1. So जो वॅल्यू 1 आशिल्लो तो आतां 2 जालो. So again it will check for the condition. Is 2 less than equal to 10? It's true. So it displays 2 and BR. आता I value जातलो 3. मागीर 3 less than equal to 10? Yes, 3 is displayed. So like this it will execute for 10 times. जेन्ना I value 10 जातलो, is 10 less than equal to 10? True. So it displays 10. आता जेन्ना 11 जातलो, is 11 less than equal to 10? Is false. So the loop terminates and the program ends because there is no other statement after while. So we have finished displaying all 10 numbers. So this is how the loop works. There are 3 things which are important in looping. First is whichever variable you are using, while condition जे आमी यूज करता ताका कितें तरी इनिशियल वॅल्यू दिवचो पडटलो. आतां आमी I less than equal to 10, but what is value of I? That you must give. That is called initializing. एक कितें तरी वॅल्यू घालचो पडटलो. टू स्टार्ट चॅकिंग द कंडिशन आय मस्ट हॅव सम वॅल्यू, रायट. सो इनिशियलायझेशन ऑफ दॅट लूप वेरिएबल इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. मागीर कंडिशन कशें दिलां तें इम्पॉर्टंट. आतां इन्स्टेड ऑफ लेस दॅन इक्वल टू, इफ आय से ग्रेटर दॅन इक्वल टू 10, वॉट विल हॅपन, यू विल युअर कंडिशन विल बी फॉल्स इन द फर्स्ट प्लेस because 1 greater than equal to 10 is false. So कांयच जावचें ना हांगा. पयलेच वेळार लूप एक कंडिशन फॉल्स आसल्या कारणान लूप टर्मिनेट जातले. सो कंडिशन कशे तरेन दिला तेंय इम्पॉर्टंट आसा. सो हियर वॉट यू हॅव टू डू, नॉट ग्रेटर बट लेस दॅन इक्वल टू, हे कंडिशन. आनी थर्ड स्टेटमेंट, तुमी जे वेरिएबल यूज करता ते तशेंच उरचें ना न्ही, ते इन्क्रिमेंट जावपाक जाय. सो आय इज I plus 1 और I plus plus दिवपाक जाय. आणि ही जी स्टेटमेंट आसा ती आउटपुट स्टेटमेंट, कितें डिस्प्ले करूंक सोदता ती स्टेटमेंट. सो दिस इज हाव द वायल लूप वर्क. लेट्स सी द आउटपुट. सो वी शूड गेट फर्स्ट 10 नंबर्स 1 to 10. हियर इट इज. आतां हांगा इनपूट कांय ना, कित्याक हांवें डायरेक्ट 10 म्हटलां. जर म्हाका म्हणपाक जाय हाव मेनी नंबर्स, n घेतलो जाल्यार मागीर तो हांगा n येतलो. सो प्रॉम्प्ट घेवन म्हाका हांगा इनपूटूय करूं शकता हांव. Instead of 10, if I say here 5, जाल्यार 5 येतले आन्सर. I mean 5 numbers येतले, right? Here you can see 1 to 5 numbers. So I hope you have understood this simple form of while, and since we have already used in Excel VBA, it should be little easier for you here understanding what is loop. So initialization, proper initialization, correct condition, and increment करप important. Or increment करना it will become infinite loop. Suppose let's say if I put comment for this, so हांव increment करीत ना आनी आतां हांव जर पळयलें हांगा the output. So can you see, stop running this script. A script on this is causing your web browser to run slowly. If it continues to run, your computer might become unresponsive. Yes, I'll say. So एकदा looping सुद्दां आमी दितना, we have to take care. Your loop should not turn into infinite loop. लूप म्हणजे खंय तरी एंड जावपाक जाय. सो जेन्ना आमी कंडिशन चॅक करता ते ट्रू जातले कितले फावटी, देर शूड बी सम एंड, नो. सो इन्क्रिमेंटींग वॅल्यू ऑफ I इज व्हेरी इम्पॉर्टंट हियर. सो रिमेंबर देर आर 3 थिंग्स इम्पॉर्टंट: इनिशियलायझिंग अ लूप वेरिएबल, गिविंग अ प्रॉपर कंडिशन, and incrementing. So this was without form. Let's see one program with form now. Here
आतां हांगा फर्स्ट ऑड नंबर्स डिस्प्ले करपाक जाय आमकां. So first thing is I'll just show you the output first so that you get an idea. This is how it is going to be. Suppose I say how many odd numbers. If I say 10, 10 odd numbers जाय म्हाका आणि डिस्प्ले केल्यार म्हाका हे 10 odd number मेळे. आता here you will find the form little different. This is no more text box. जो तुमकां आउटपुट एरिया दिसता, इट्स कॉल्ड एज टेक्स्ट एरिया. जेन्ना तुमचो टेक्स्ट मोर देन वन लायन आसा, यू कॅनॉट यूज टेक्स्ट बॉक्स. फॉर दॅट यू हॅव टू यूज टेक्स्ट एरिया. जशें खंयच्याय फॉर्मांनी टायप युअर कमेंट्स, टायप युअर फीडबॅक, व्हडलो टेक्स्ट एरिया आसता न्ही. आतां एंटरींग युअर नेम, एड्रेस, एज, इट वील बी अ टेक्स्ट बॉक्स. बट वेन इट कम्स टू मल्टिपल लायन्स ऑफ डेटा, यू हॅव टू यूज टेक्स्ट एरिया. सो हो कंट्रोल टेक्स्ट एरिया or text box and here दोन button. So first thing you have to know how to design such form and then we'll see the code. So I'll just reset this, we'll come back to the code. So let's first understand the design. आम्ही फॉर्माचे नाव दिला FRM odd म्हणून. Okay, how many odd numbers? This is a text box. Text box घेतला आम्ही. text boxचे नाव txt_n म्हणजे जो नंबर आम्ही एंटर करतली कितले ऑड नंबर ते आम्ही खंयच्या टेक्स्ट बॉक्सान घेतला txt_n. मागीर हांगा दिस पार्ट इज इम्पॉर्टंट. दिस इज न्यू फॉर यू नाव. ऑड नंबर्स आनी सायडीक ती व्हडली एरिया दिसली तुमकां, इट इज बिकॉज ऑफ दिस. नाव यू अंडरस्टँड वॉट इट इज टेक्स्ट एरिया. दिस इज अ न्यू कंट्रोल फॉर यू. एक्चुअली वी हॅव यूज्ड इट इन HTML, बट hope you remember that we have used it there. So just remember here there is a form control. हांगा तुमकां जर तुमी एडिट प्लस यूज करता हांगा डायरेक्ट टेक्स्ट एरिया म्हणून आसा पळय, थंयच्यातल्यान घेवं येता. सो टेक्स्ट एरिया नेम दिवप जशें आमी टेक्स्ट बॉक्साक दिता तशेंच. आनी रोज कितले म्हणजे ते कितले एका वेळार कितले नंबर तुमकां दिसपाक जाय. हांवें 15 दिला. 10 म्हणल्यार मातसो कमी हायट जातली. रोज इज नथींग बट इट्स अ हायट ऑफ दॅट टेक्स्ट एरिया. आणि कॉलम्स इज अ विड्थ. कॉलम्स इज 20 दिला. ॲक्च्युली 20 ची गरज ना आमकां. आय विल से सपोज 10. सो इट वील बी विड्थ वील बी लेस. इवन रोज सपोज हांवें 10 केले. सो लेट्स सी हाव इट लुक्स. ओके, यू सी द कोड. मातशी आतां कमी जाली, रायट. एंड वन मोर थिंग, हे सगळें गच्च दिसता न्ही कंट्रोल तुमकां हांगा. what you can do not only in this particular example, any example where you are using table, there is, you could use something called as cell padding. Cell padding you have learnt in HTML. Suppose I say cell padding is 15. Okay, now you will see the difference. मातशें spacing जाता around the cell. म्हणजे आतां हांगा जर हाव मेनी ऑड नंबर आसा तेज्या भायल्यान तुमकां स्पेसिंग दिसता. तशें हो टेक्स्ट बॉक्स आसा भायल्यान तो स्पेसिंग 15 दिला हांवें. 20 दिल्यार आनीक स्पेसिंग जातलें. आनी देर इज वन मोर थिंग कॉल्ड सेल स्पेसिंग. सेल पॅडिंग आनी सेल स्पेसिंग. सेल स्पेसिंग नॉट ऑलवेज रिक्वायर्ड बट आय विल शो यू द डिफरन्स. सेल स्पेसिंग 10 दिल्यार कितें जातलें. ओके, हियर यू सी इट इज लायक बॉक्स इनसायड अ बॉक्स. इफ यू फायंड दिस लूक गुड यू कॅन कीप इट. म्हणजे दोन सेलाच्या मदीं तो स्पेस दिसता न्ही, दॅट इज सेल स्पेसिंग. आनी सेल पॅडिंग म्हणजे अराउंड द टेक्स्ट इनसाइड द सेल जो गॅप दिला तो सेल पॅडिंग. ओके, सो हियर दिस आय हॅव गिवन सेल स्पेसिंग ऑल्सो, म्हणजे स्पेस बिटवीन द डिफरंट सेल्स. सो वी कूड कीप दीस लायक दीस इफ इट लुक्स गुड. सो टेक्स्ट एरिया तुमकां कळ्ळें. बाकीचे सगळे बटन बी ते आमी पयलीं यूज केल्या. नाव वील मूव ऑन टू द कोडिंग पार्ट. आतां हांगा फंक्शन खंयचें एक्झिक्यूट केलां तें पळोवया. When you click on a button, display is a button value. On click DISPODD, display odd फंक्शनाचें नाव. ऑलवेज मेक शुअर हें फंक्शनाचें नाव आनी थंय वयर दिलां तें मॅच जावं जाय. ओके, सो हियर यू वील सी डिस्प्ले ऑड फंक्शनाचें नाव. हांगा मातशें सुद्दां कॅपिटलाचे स्मॉल लेटर जाल्यार यू वील हॅव ए प्रॉब्लम एक्झिक्युटींग द कोड स्मूथली. आतां हांगा वेरिएबल कितली घेतल्या. I, odd, n and there is one more txt. आता जो नंबर आमी एंटर करतली तो आमी स्टोर करपाक कॅपिटल N यूज केला. जो टेक्स्ट बॉक्स हांगा आसा न्ही हो हाव मेनी ऑड नंबर. इफ आय से 5, सो तो टेक्स्ट बॉक्स इज नथींग बट txt n
which we are storing in variable n. तसो इनिशियलाइज केला वॅल्यू ऑड इज 1, आय इज 1, आय इज अ काउंटर, कितले फावटी लूप एक्झिक्यूट जावं जाय कळपाक आमी आय घेता. आनी एक आमी वेरिएबल घेतला हांगा txt विच इज इनिशियली ब्लँक म्हणजे एम्प्टी, कांय ना भितर, इट इज अ स्ट्रींग एक्चुली. ओके, देन द कोडिंग स्टार्ट्स. आतां कशें केलां हांगा, आमकां फर्स्ट 10 ऑड नंबर्स जाय, सॉरी फर्स्ट n, नॉट 10, because we are asking how many odd numbers. So n is suppose 4, जाल्यार पहिले 4 odd numbers जाय. So while I less than equal to n, I value is 1, right? So what is 1 less than equal to, let's assume 4. 1 less than equal to 4 is true. So हांगा येता ह्या स्टेटमेंटा कडेन. ह्या स्टेटमेंटा कडेन कितें जाता तें मातशें समजूंक तुमकां it will take time, but I'll try my best to explain. See, because we are using टेक्स्ट एरिया, आतां टेक्स्ट एरिया खंयची ही, हांगा आमकां ते नंबर दाखोवपाक जाय न्ही. पयले 4 ऑड नंबर म्हणजे कितें येवचे पडले, 1, 3, 5 आनी 7. 4 नंबर एवरी टायम लुपिंगान वता तेन्ना एक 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 नंबर येवपाक जाय. सो वी कांट यूज टेक्स्ट एरिया इनसायड द लूप, बट वी कॅन डेफिनेटली टेक वन वेरिएबल विच वील गो ऑन स्टोरींग दोज नंबर्स एज अ टेक्स्ट, करेक्ट. आनी मागीर लूप सोंपले की तो वेरिएबल आसा पळय txt, त्या लुपान जो आमी जनरेट केला तो आमी त्या टेक्स्ट बॉक्सान, सॉरी टेक्स्ट एरियान घालूं शकता. असो डॉक्युमेंट डॉट फॉर्म ऑड टेक्स्ट एरिया ऑड डॉट वॅल्यू इज इक्वल टू जे आमी जनरेट केला पळय ऑड नंबर्स, तातूंत आमकां त्या टेक्स्ट एरियान घालूंक मेळटा. सो वॉट एक्झॅक्टली वी आर डुईंग हियर, सी, इनिशियली टेक्स्ट इज ब्लँक, सो txt इज txt प्लस ऑड. आतां पयले खेप ऑड कितें येतलो, 1 प्लस स्लॅश एन. एक याद दवरा, स्क्रिप्टान आमी स्लॅश एन इज नथींग बट नेक्स्ट लायन, कर्सर नेक्स्ट लायनीन येवपाक जाय म्हणून तो स्लॅश एन यूज करता. तेच जर आमी डॉक्युमेंट डॉट रायट घेता जाल्यार आमी ते br यूज करता पळय, तशें हांगा आमी स्लॅश एन यूज करता. सो जातलें कितें, txtन 1 आनी स्लॅश एन स्टोर जालो, txt इज इक्वल टू txt प्लस. सो इनिशियली कांय ना txtन, सो 1 स्लॅश एन म्हणजे 1 आनी कर्सर नेक्स्ट लायनीन येवन रावता. आतां ऑड इज ऑड प्लस 2, 1 आशिल्लो आतां कितें जालो, 3 जालो. आय हॅज बिकम फ्रॉम 1 to 2, सेकेंड टायम लूप एक्झिक्यूट जातले. इज 2 लेस देन इक्वल टू 4, येस. आतां पयलींचो जो आउटपूट आशिल्लो ताका कितें एड जालें, 1 आशिल्लो न्ही, 1 इट वील एड 2. आतां हांगा एड डजंट मिन्स 1 + 2 3, 1 + 3 4. हांगा दिस इज अ स्ट्रींग कॉन्कॅटिनेशन, स्ट्रींग एड जाता एकामेकाक. ओके, what I'm trying to say here is, suppose there are 2 strings, how you can add them with a plus operator. So ही string आणि odd म्हणून आमी जो व्हॅल्यू घेता तो त्या टेक्स्टाक कॉन्कॅटिनेट जाता, जॉइन जाता. ओके, to make you understand, I'll give you a simple example. Let's say I'll have to open some earlier code, or I'll take something simple from here. Okay, I'll take this. I'll just say save as and demo join. How to join 2 strings I'll show you. So suppose if I have here 2 variable say a1, okay, or a or b. Suppose a is equal to good, ही स्ट्रिंग एक जाली, दुसरी b is equal to day. ओके, आता हे दोन्ही म्हाका कंबायन करूं जाय, a आनी b. what I can do, I can just say c is equal to a plus b. so जेन्ना हांव प्लस यूज करता अशें, it means it will add both the text and say good day because it is a text. Okay, so if I say document dot write, I will just display C. Okay, let's see what output I get here. Allow block content and say yes. So can you see I am getting here good day. Suppose bean जर day नाशिल्ले, okay, and if I had to type 1 here. Okay, now let's see, good 1 you got. That means
जेन्ना दोन वेरिएबल आसा, एक टेक्स्ट घेतला, एक नंबर घेतला आनी दोनी जेन्ना हांव जॉइन करता, इट जॉइन्स एज good 1, रायट. आतां सपोज हियर इफ आय से आफ्टर good, if I say slash, let's try this, slash n will try. Here it will not take, but separately we'll try. Here a plus slash n plus b. Okay, b is equal to, I'll take 50, and now let's execute. Okay, here slash n we have used, right. C is equal to a म्हणजे good, slash n actually we want it to take it on the next line. Okay, so for that I'll have to use one more variable here, and let's say C is equal to text. Let's see, C is equal to C plus. Okay, I think here that slash n may not be displayed as a next line, but in our code we get slash n in the next line. Okay, what is our code here? Let's see. Here we have used it as txt plus odd plus slash n. Okay, here it has at the end of the line, so it has taken it properly. It's because we are displaying it in a text area, we are storing it in a text area, so it has taken properly. But otherwise, how you take text and how you take number and join it, you must have understood from this small code. So like that, here कितें जाता, text plus odd number add जाता आणि slash n म्हणजे next line in येता. अशें करून करून ते end of the loop म्हणजे till I less than equal to n सगळे odd number ते concatenate म्हणजे join जावन जावन सगळे खंयच्या वेरिएबलान स्टोर जावन उरतले txt, आनी तो फायनल आउटपूट आसा पळय txtचो तो आमी मागीर त्या टेक्स्ट एरियान घालता. टेक्स्ट एरिया इज that big area with rows and columns, okay, which we have mentioned here. What is the name we have given? See, TAODD, text area odd. So that's what you can see here. We have put text area odd dot values txt. So form घेवन जेन्ना प्रोग्राम करता आनी आमकां अशे सिरीज बी डिस्प्ले करूं जाय जाल्यार टेक्स्ट एरियात यूज करची पडटा. Okay, so understanding this line is important. So I showed you also separately how you can combine number and text, and it is treated as a text. Only slash n, it did not take it directly. It's because there we are using a simple variable. Here in a loop we are using it, so that slash n continues as a new line character. So that was the only difference. So we have seen two programs where while is being demonstrated. Hope you have understood how to use while loop. Okay, that's all for today. Thank you.